Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise भाव भयणीनो. आज जेन्ना आमी जमल्या आमच्या दोनया देवाक वाखाणूंक दिन वासूंक हे मनांत आमी नियाळ करुया. जेजू म्हाका कित्याक जाय? Why I need Jesus in my life? जेन्ना ते दोग सीस एमावस वाटेक आसले आनी जेजू तांच्या बराबर आसलो, चलतालो, तांचे लागीं उलयतालो, तांची काळजां उलपतालीं. आनी दीस पडचो जालो आनी ते दोगूय शिसांनी जेजूक आमंत्रण दिलें. दे इनवायटेड जीजस, स्टे विथ अस लॉर्ड. कित्याक लागून तांणी जेजूक आमंत्रण दिलें? बिकॉज दे फावंड समथींग डिफरंट इन हिम. तांची काळजां उलपतालीं. आनी जेन्ना देवाचें उतर आमी आयकता आमचीं काळजां उलपोंक जाय. And that should make us invite Jesus into our lives and say to Jesus, stay with us, Lord. आमचे बरी राव सोमया. आमी जेजूक आमचे बराबर रावंक आमंत्रण दिवंक जाय. Until and unless we invite him into our hearts, he will not come because he respects our will. आमची खोशी तो मानून घेता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हाका कित्याक जाय? जायते फावटी आमी आमंत्रण दिता जेजूक मिलाग्र जावचे खातीर आमच्या जिवितान, ओ आमकां अडचणींतली सुटका मेळचे खातीर. पूण आयज जेन्ना जेजूक आमी आमंत्रण दिता, let us invite him with this desire in our hearts. Lord, I want you to be with me. म्हाका तुजो सांगात जावो जेजू. आनी होच सांगात जोडूंक पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचे हात आमच्या ओट्याचेर दवरुया. सोत मानुया की हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर, तो पवित्र आत्मो म्हजे भितर आसा. आनी जेन्ना पवित्र आत्मो आमचे सांगाताक आसा, आमचे भितर आसा, सर्गीचो बाप जेजूय आमच्या बराबर आसा. पवित्रित्वी आमचे भितर आसा. पूण आमी तांकां आमंत्रण दिवंक अशें न्हय, पूण वी हॅव टू वेक देम अप. दे आर ऑलरेडी देर इन अस. पवित्र आत्म्याक उलो मारुया आनी तोच पवित्र आत्मो आमकां बळ दितलो, आमकां आदार दितलो. जेजूक आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत आमंत्रण दिवंक आनी ताजे खुशे प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक. Sweep over my soul, Lord. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. जेन्ना आमी आमच्या सोयऱ्यांक आमंत्रण दिता, whenever we invite people, if there is a function in our house, कितेंय फंक्शन आसा घरांत, आनी शेजाऱ्यांक सोयऱ्यांक आमी आमंत्रण दिता, बरें जेवण रांदताच आमी, पूण आमचें घरूय आमी साफ करता. We clean our house, बरे भाशेन सगळें निटायर घालून बरे भाशेन दवरता. जेंकां आमी आमंत्रण दिलां, जेन्ना ते भितर येतलीं, तांच्या जिवाक बरें दिसोंक. तेच भाशेन जेन्ना हांव जेजूक म्हज्या जिवितान आमंत्रण दिता, I have to cleanse my soul. जेजू फकत आमचे कुडींत भितर येना, जेजू आमच्या आत्म्यांत येता.
आणि तेच आम्ही पवित्र आत्म्या लागी मागूया. Sweep over my soul, Lord. Cleanse my soul. Sanctify me, purify me, so that when Jesus comes, He is comfortable with us and we are comfortable with Him. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I sit at thy feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Pavitra Atmya, Pavitra Atmya, Pavitra Atmya Kurpecha. Moja Jivitan Dev Kalsan Biradku, Pavitra Atmya Kurpecha. सगळे गाऊया. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या कृपेच्या. मोच्या जीवितांत देव काळजात बिराडखोर, पवित्र आत्म्या कृपेच्या. पवित्र आत्म्या कृपेच्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आरगा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती आणि वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. सगळे आमचे हात उभारून, आमची काळजां उभारून आम्ही सर्वेस्पराक वाखाणुया, देन वाचूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आरगा तुका जेजू, महिमा, महिमा, महिमा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जोच्या शुभ वर्तमानान तिसऱ्या हावेसरान आमकां मेळटा. स्वर्गीच्या बापान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ह्या संवसारान धाडलो. जो कोण ताजेर विस्वास दवरता तांकां स्वर्गीचें राज्य फावो जातलें. विस्वास दवर. जरी तर आमी ताजेर विस्वास दवरिना, आमी ताका आमंत्रण दिवचें ना. ही इज ऑलरेडी देर अराउंड अस. ही इज ऑलरेडी देर विदीन अस. ऑल वी हॅव टू डू हिम इज टू वेक हिम अप. जसो जेजू ते बोटींत आसलो, जेन्ना ते तुफानाक सांपडले, सिसांक दिसलें जेजू न्हिदला म्हूण. जेजू जागोच आसलो, पूण जेजू रावतालो तांकां आपल्याक उठावंक. आनी जेन्ना शीस आयले, जेजू घोटायलो, तें तुफान शांत जालें. तेच भाशेन जेजू आमचे भितर आसा. आमी ताका जागोवया, आमी ताका आमंत्रण दिवया आमच्या जिवितांत. लॉर्ड, टेक कंप्लीट कंट्रोल ओवर माय लायफ. लॉर्ड, टेक कंप्लीट कंट्रोल ओवर माय सोल. Lord, take complete control over my family. Take complete control over my business. Take complete control over my household. Come into my heart, O Lord, and set me free from all my weaknesses. Come into my heart, O Lord, and take away my loneliness. मोजे एकसूरपण काडून व्हर दुनिया. तुजो सांगात म्हाका जाय. ये म्हज्या काळजांत, ये म्हज्या जिवितांत, ये म्हज्या घोराब्यांत, ये म्हज्या आत्म्यांत. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Bestens, come into my heart, come into my heart. Mullens mun zaina. We have to have that desire.
आमच्या जिवितांत आशा उत्पन्न जावंक जाय. जेजू म्हाका तुजी गरज. जेजू म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या बराबर राव. So with that desire, let us invite Jesus into our lives, into our heart. Come into my heart, O Lord. Into my heart, into my heart. Come into my heart, Lord Jesus. Come in today, come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Moja kalsan, moja kalsan, ye moja kalsan, somia Jesu, Jesus tuyo, ravun tuyo. Dear friends, invite Jesus into your lives. तुझ्या काळजांत जेजूक आमंत्रण दी. प्रकाशनेच्या पुस्तकांत जेजू म्हणटा तिसऱ्या वचनांत, हांव तुमच्या दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी तुमच्या दारार मारीत आसा. जो कोण म्हाका दार उक्तें करतलो ताजेशी येवन हांव जेवणाक बसतलो. म्हणचे एक संबंध जोडटलो. I will begin a relationship with whoever opens the door for me. आसाय तूं तयार? जेजूक तुमच्या काळजांत आमंत्रण दिवं, तुज्या काळजाचें देर उक्तें करूंक, ताजो सांगातान रावंक तुमी तयार आसा? Then sing this song with your heart. म्हज्या काळजांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या काळजांत, ye moja kalsan, somia Jesu, Jesus tuyo, ravung tuyo, yo moja kalsan, somia Jesu, yo moja kalsan, somia Jesu. Like this, invite Jesus in each and every stage of your life. दोर तुझ्या जिवितांत, दोर एक तुझ्या कुडीच्या सांद्यान, दोर एक तुझ्या परिस्थितीन जेजूक आमंत्रण दी. And I promise you, you will never feel alone. You will never feel alone with Jesus, with you, within you, around you. And he is waiting. Kenna tu taka ulo martolo, because God respects our will. He respects our will. Kenna tu taka ulo martolo ani to tuje भितर येतलो. तुज्या चड जेजू रावता तुज्या आमंत्रणाक. Invite him into your heart. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Come into my heart, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Aragantuka Jesu, Mohema, Mohema, Mohema. Sutiani Wandantuka Jesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Agwar Murichi Mozot Magoya. जितले पावटी आमी तिका उलो मारता ती ओदीक आनी ओदीक आमकां जेजूचे लागीं व्हरता. नमान मरये कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोदी कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार.